हांव सपना मुपारी वसलोऱ्या वाड्यार उबी आसा हांगा आनी हांगा आयज दनपारच्यान पयले तर एक अडेच म्हटल्यार उदक वाडपाक लागलें म्हणटा म्हणसर एक वरान अकस्मात उदीक वाडलें आमकां कळना आतां की हें उदक डॅमाचें सोडलां काय पावसाचें येता तर आमी इन्क्वायरी केली त्या प्रमाणे आमकां कळ्ळें की डॅमाची दारां उगडूंक ना पूण पावसाचें उदक येता पूण इतलें फास्ट उदक वाडटा की लोकांच्या घरांनी उदक पावल्लें आसा आयज 10-11 घरां ही सगळीं इफेक्टेड जाल्या सगळ्या घरांनी पळोवंक गेलें की कशें आहा मातयेचे पारे असल्या कारणान हें उदक जें भरलां तें उदक भरोन ती डॅमेज जावंक शकता आनी आतां अशें आयकलें की भरती आसा न्हू उदक वाडलां भरती येवपाची आसा परत आनी ती भरती येवन रातचें कितें जाय तें आमकां कळचें ना ताका लागून आमी एक अलर्ट रावपाक जाय हांगा की हें उदक रातचें भरत आनी घरांनी वचोन जावं लोकांची घरांय डॅमेज जावंक शकता न्हू म्हणून आमी सरकारानूय आमकां हेचेर मातशें हें दिवचें तुमी आतां प्रेस मिडियाचेर घातलेलेच आसा आनी लायव्ह दाखयल्लें आसा ते सरकारानूय हेचेर मातसो आतां आमकां एक उपाय म्हणून तेचेर हेल्प आमकां दिवपाचें की वाड्यार भरोन हें कितें जाय तें सांगूं शकना।